예수 암치 어디 지라서 예언대로 반 न्यायज आमी आमचे कुड्डेपण घेवन ताचे मुखार येता हांव तरेतरेनी आमी कुड्डी आसा आमकां दिसती पडना जरूय आमकां हे दोळे आसात तरी कुडीची नदर भायर रावन दुसरी नदर आमकां जायते पावटी उणी आसा आमी कुड्डी आसा जे भाशेन आयचे शुभतमनान जेजू ह्या दोगां कुड्ड्यांक बरो करता ते भाशेन म्हाकाय बी बरो करपाक ताका पदवी आसा म्हणल्यार ताचे मुखार येवया सगळी आमची वास्कोता येवं सगळे आमचे कुड्डेपण जे आसा ताका ताच्या पांयाशी दवरुया आनीक आमचेच किरकोळपण आमचेच वास्कोताय ओळखून ह्या वेळार येस जेसूक मान बागावन आमी नमस्कार करुया बसुया
देवाचे उतर आमी आयकुया। आयचे शुभतमन भाग्यवत महादेवाची बरी खबर वेसूर नवो वोड 27-23 थंयसरलो जेजू फुडें वेताना दोग कुड्डे ताच्या पाट्ट्यान उरची बॉब मारीत आयले। दाबिताच्या पुता आमची काकुदकोर आनी तो घोरा पावतूच कुड्डे ताचे सोशी आयले। जेजून ताका म्हणलें, हे मोज्यांनी तुमकां करूंक येता म्हूण तुमी सोत मानतात? आनी म्हणलें, ओय सायबा। तेन्ना ताच्या दोळ्यांक ताणें आस लायलो आनी म्हणलें, तुमच्या भावार्था प्रमाणें तुमकां घडूंक दी। आनी तांचे दोळे उगडले आनी ताणें ताका खोऱ्यान सांगलें, खबरदार हें कोणाकूच घोमचें न्हय। पूण ते गेले आनी ते अख्ख्या गांवांत ताचें नांव ताणें गाजयलें। देवाचे उतोरे देवाचे बोड उपकार। तर तरेचे तरेचे कुड्डेपण आमच्या जिवितांत आमी अणभवता मुखारसाणव। ह्या शुभतमनांत आमी पळयलां, हे सोयबाचे कुड्डे आशिल्ले, ताका नदर नाशिल्ली, देव फिजिकली ब्लायंड। जाते पावटी आमी दुसऱ्यांचे सोबे कुड्डे जाता, वी आर ब्लायंड टुवर्ड्स अदर्स। ताका लागून पयले सुवातेर कुडे प्रेजुडीस म्हणजे म्हजे मतींत कोणें तरी ह्या मनशाचें कितें तरी सांगलां, म्हाका ताच्यो वायट खबरो सांगल्यात, ताचे वायट गूण म्हाका सांगल्यात। आनी हाका लागून कितले फावटी हांव ह्या मनशाक पळयतां वायट नदरेन हांव पळयतां। वो असल्या मनशाक जायते फावटी हांवें लेबल्स दिल्यात, म्हणगे तो ह्या कास्ताचो, ताका असले असले गूण आसात, ताका असो असली असली अस्कुताय आसात। दुसरो जायते बरें कोत्ता, तें बरें करूंक म्हज्यान जायना, ताका ताची तोखणाय करपाक म्हाका जायना। आय कॅनॉट एप्रिशिएट हीम, आय कॅनॉट सी द गूड इन अदर्स। हो आय हॅव एंगर, म्हाका ताचो राग येता। ताका लागून जें कितें बरें त्या मनशा सोबी आसा तें पळोवंक हांव फाटीं सरतां, वो म्हाका ताची नाटकाय जाता। ताजे लागीं गूण आसात, ताजे लागीं वस्तू आसात, त्यो म्हजे लागीं नात। ताका लागून हांव नाटकायन भरतां। बरें जावन आसलें कुड्डेपण दुसऱ्या सोबें, असलें आमकां आसा जाल्यार हे वेळार आमी त्याच जेजू लागीं बक्षणें मागूया। दुसरें कुड्डेपण जावन आसा ब्लायंडनेस टुवर्ड्स वन सेल्फ।
मोजे सवें कुड्डेपण ते म्हणल्यार इनसेक्युरिटी म्हणजे म्हाका दिसता हांव सुरक्षीत ना, भिरांत आसा, आय एम एन्शियस, आय एम इनसेक्युअर. देवान म्हाका सगळें दिलां तरी पूण हांव खुशाल ना म्हजे सुबेन. पो सेल्फ इमेज, हांव सदांच म्हाका दुसऱ्यांक सोर करतां. दुसरो काय बरो, दुसरो काय बरो दिसता, ताका काय बरे गूण आसात पूण म्हाका ना. सो आय हॅव दीस व्हेरी पुअर सेल्फ इमेज अबाउट माय सेल्फ. हो इन्फ्लेटेड आयडिया ऑफ आवर सेल्फ म्हणजे हांव म्हाकाच व्हडलो कसो, म्हाकाच वयर काडटा, दुसऱ्यांच्या दुसऱ्यांक खाला घालता. हे फारिजेव आमकां मेळटात पवित्र पुस्तकान, तांची गोत ई ते आपणाकूच वयर काडटाले, आपुणूच वयर कशे दुसऱ्यांक खाला उडयताले. देवान म्हाका जायते गूण दिल्यात, ते गूण हांव पळोवंक विसरता. आय कॅनॉट सी गूड ऑफ माय सेल्फ बट ऑलवेज कंप्लेन अबाउट वॉट आय डोंट हॅव. तिसरे तरेचे कुड्डेपण जावन आसा मॉरल ब्लायंडनस. म्हणगे आय एम ब्लायंड टू मॉरल वॅल्यूज. कितें बरें कितें वायट तें म्हाका पळोवंक म्हाका गोमना. आय कॅनॉट सी बिटवीन गूड एन्ड इवल. बऱ्या आनी वायटा मदीं अंतर करपाक हांव नकळो. हो म्हज्या जिवितान जायत्यो वायट हॅबिट्स आसात, चुंयो. जायत्यो पातकाची ओड आसा, सिनफूल इनक्लिनेशन्स. हे भाशेन जें कितें वायट जें आसा तें वायट म्हूण पारखूंक हांव कुड्डो जालां. आनी चवथे तरेचे कुड्डेपण जावन आसा स्पिरिच्युअल ब्लायंडनस. म्हणगे आय हॅव रॉंग इमेज ऑफ गॉड. देव म्हणल्यार म्हाका भिरांतीचो देव. हांवें पातो केले जायती वर्सां फाटी तरी पूण आजून पासून म्हजे कुसेंस खाता, गिल्ट फिलिंग्स
Sometimes I think God as a policeman. हमें चूक के देव मका कास लायता आई कीप आई टेक गॉड एज अ शॉपकीपर हम फकत इगोजीन येता वस्तू मागपाक देवा लागी म्हाका ही वस्तू जाय ती वस्तू जाय आय टेक गॉड एज अ डॉक्टर देव म्हणल्यार म्हाका एक दोतोर जो सगळ्यो म्हज्या पिडांक इलाज दिता सो आय फेल टू सी द इमेज ऑफ गॉड देव कोण तो हांव पारखूंक कुड्डो जालां तर हें जावन आसलें चार तरेचें कुड्डेपण जें जोण एकलो मुगल बाबलू आमी अणभवतात हेच्या शुभत्वना तुमी पळयलां हे दोग कुड्डे हे स्वयंबान कुड्डे आसले दे वर फिजिकली ब्लायंड बट दे वर स्पिरिच्युअली Okay, they had spiritual sight. तर कितें मुगल बाबलू आमच्या जिवितांत reasons why there are why are we blind? There are three reasons our attachment munge hav makach chitkun durta hav mujhe vastu mujhe munchank I am so much attached to things to people and that's why I am blind Oh, I am blind because of my negative feelings. Rag, birant, natkai. Ye sugli vastu maka e bashin kudya kurtat. Oh, my prejudice and bias. म्हणजे दुसऱ्यांक हांव बरे भाशेन पळोवंक बरे नदरेन पळोवंक हांव फाटी सरतां कित्याक कोणे तरी म्हाका ताची खबर सांगल्या हे तीन वस्तूंक लागून आमी कुड्डे जाता पूण मगळ बाबरिणू सगळ्या तडेच्या कुड्डेपणांक पेकोणी आसा देर इज हिलींग फॉर एवरी ब्लायंडनस ती फकत जेजू आमकां दिवंक शकता ओनली जीजस कॅन हील अस ऑफ ऑल द कायंड्स ऑफ टायप्स ऑफ ब्लायंडनस पयली आमी करपाक जाय एक्सेप्ट आव ब्लायंडनस हांव कुड्डो जे भाशेन येदो कुड्ड्यांनी जेजूक म्हणलें सायबा आमकां परतून नदर दी आनी जेन्ना जेजून म्हणलें तुमी स्वत मानतात की म्हज्यान तुमकां नदर येवंक जाता ताणें म्हणलें ओय So we need to accept
our blindness. Friends, Jesus, I'm good to ask. Only when I accept my blindness, Jesus can heal me. दूसरी वस्तु आम्ही करूया ते म्हणजे असं डीप लॉंगिंग फॉर हिलिंग दिसपोटी म्हाका पेकोणी जाय एवरी डे आय नीड गॉड्स हिलिंग कित्याक दिसपोटी जायती जायती वस्तू घडटात ज्यो म्हाका कुड्ड्यो करतात And I should long for that healing from Jesus. This was Mulderson, healing, trust in the healing power of Jesus. Ugly Sansaracha Dottora Mode, Jesu Vadlantla Vadla Dottor, Taka Pudviasa Maka Boro Kurpak. तर आयचे आयज जेन्ना म्हयन्याचो पयलो शुक्रार हे म्हयन्याचे इंटेन्शन इंतेंस हांव जावन आसा वी प्रे दॅट आवर पर्सनल रिलेशनशीप वीथ जीजस बी नरिश्ड बाय द वर्ड ऑफ गॉड एंड लायफ ऑफ प्रेयर तरी तर देवाचो तर आनीक खासगी मागणे ही दोन वस्तू आसा जाल्यार म्हजो संबोन देवासोबें घोट जातलो आनी ह्या अख्ख्या म्हयन्यांत बाब साहेब आमचे लागीं मागूंक उलो करता क्रिस्तनो देवाचे उतर आनीक मागणे आमी करून सगळ्या कुड्डेपणांची आम्ही मेकळी जाऊंक हेच जेजूचे बळ आमकां मागूया इलोसो वेळ जे आम्ही कितें नियाळला वो आमकां कितें उलोवचें आसा जेजूसो वेळ ते आमी उलोवया कसलें कुड्डेपण हांव घेवन आसा म्हज्या जिवितांत ताचेर लक्ष घालूया
जेजूक एक पुदवी आसा हे सगले कुडेपणांतलो म्हाका एकलो करपाक हीच भेकोणी ताच्या कुळ्यान आमी घेवया. इतले वेळार ताचो आशिर्वाद घेवन आमचे आख्खो दीस ताचे आसन्यान सारूंक ताचेच कुरपेन सारूंक ताचे पोळ आमकां मागुया. संस्कार घेतल्या वाता ससंगी नोमान कोता सोडू देऊन आदल्यो रीते सेवा दोन नवो दोता सोई माझे विषयांचे देवा एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्टा मरणाचो उगडास करून दवरला. तो तुज्या मासा रक्ताची पोवीत गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या बरबीन तमनासतना तुज्या सुरवणीचो फोड आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेताय आनी राजभूत चलयताय सासनच्या सासनांक आमेन.
बापाची अनुभूताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन. आमच्या देव बापाची आणि आमच्या सुमिया जिजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सर्व असो. तुमचे सर्व असो. मगर बाबरणो आम्ही सगळे खुंचे ना खुंचे तरेन कुड्डे असं आमकां सगळ्यांक कडे दोळे आसत, पूण खुंची एक सुवात आमच्या जिवितांत आमी कुड्डेपणान सारता हाचेर आमी नियाळ केला हाच्या ह्या पवित्र ओरांत. आनी जेजूक एकल्याकूच पदवी आसतना आमकां सगळ्यां सगळीं कुड्डेपणांतली मेकळी करपाक. तर आयज खुंयची आमी कुड्डेपण घेवन आसा तें ताचे मुखार हाडुया. आनी जेन्ना आयज आमी ताचेच काळजाक भेटिल्लो हो शुक्रार पयलो शुक्रार आमी सुमरमता दिसपोटी आमच्या जिवितांत ही पेकोणी ताची मागुया. सायबा हांव कुड्डो आसा, तुजीच म्हाका पेकोणी दी आनी तूच म्हाका ही पेकोणी दिवंक शकता. हे भाशेन आत्मीक नदर आमी परतून घेवन जिवितांत आमी फुडें वचूंक ताचे बोडे मिसात आमकां मागुया. जेजू संवसाराच्या उजवाडा तुवें एकलो जिविताचो रस्तो आमकां दाखयताय, पूण आमी तुज्या उजवाडान चलूंक ना. फातका मरणाच्या मार्गावेली आमकां काडूंक ये. सुमिया काकूत कोण जेजू आमचे भोंवतणच्या मनशांक घरांत वाड्यांक गांवांत तुजो उजवाड आमी फांकोवंक ना. तुजेशी ताका हाडूंक आमी वावरूंक ना. आमची शेळमोडाय आनी बेसरमाय काडून उडोवंक ये. क्रिस्ताक आकूत कोर जेजू. निती प्रमाणे चलून शांती आनी मोगान जिवन आनी निर्मळपण आनी मर्याद सांबाळून तुजो उजवाड सगळे कडेन पळसळावंक ह्या मिसा वरवीं आमकां कृपा दी. सुमिया काकूत कोर सुमिया काकूत कोर. सर प्रभुदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूंक. आमेन. एम एस हांव भेटयतां. सिल्वेस्टर कारास्को हे आमचो भाव सोंपल्या ताच्या आत्म्या पासत. देवान ताका सचनीचो सुख फाव करून ताचे पासत मागुया. तशेंच नायलस नरोना हे आमच्या बाबाचोय बी आयज वाडदीस. देवान ताकाय बी ताचेर आशिर्वाद घालून ताचे पासत मागुया. आनी दुसरींचे आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस समरता देवान ताचेरूय आशिर्वाद घालूंक एम एस ताचे पासत मागुया. आनी हे मीस आमी कोणाक भेटयता ताचो उगडास करुया. वो कितें मागता हे मिसान ताचो उगडास करुया. प्रार्थुया. सुमिया जेजू आमचे सोडवणे खातीर तुज्या मोगाची ओगणीत पदवी दाखोवंक ये. आमच्या पातकांक लागून खूब खूब संकश्टाक आमी सांपडटा, तातली आमकां निवार. आनी तूंच दोयाड सोडवणारा आमची सोडवण कोर, जो बापा सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभूत उलयता सासनच्या सासनांत. इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, थोड्याच काळसान भोव थोड्या काळान लेबनान सुफल जावन पावचो ना दिसता.
आनी सुफोल गांव एक झाडांचो मोलो जावंक पावचो नागाय त्या दिसा बेरी मुनशा पुस्तकांतलीं उतरां आयकतली आनी सावलेंतली आनी कालोकांतली बांय सोरून कुड्डी मुनशां पोलोवंक लागतली बारीक लोक सर्वेस्परा सोवे ओदीक संतोसतलो सगल्या वन दुर्बल ती इज्रायलान पोवीत म्हूण वंदितात ताचे सोवे खुशालकायेचे उल्लास सोडटली कित्याक जुलूंदाराचो नाश जातलो आनी खेबाडां कोरपी नोपोय जातली आनी वायट करूंक तयार आसतल्यांचोय भस्म जातलो लोकांच्यो खोबरो करून पेल्याक गुन्यांवकार कोता ती आनी दारवट्या लागीं बसोन नीत करूंक वेता ताका फासाक घालता ती आनी आगडा नागडा सांगून नीत मनशाचो कोतलो भायर उडयता ती अशें आसता सर्वेस्पोर जाकोबाच्या गोराब्याचो देव आब्रामाचो सोरवंडार म्हणटा आतां आनी जाकोबाक लॉस भोगची ना ताचें तोंड होल्डुवें जावचें ना कित्याक म्हज्या हातांनी तुमचें मोदें केलां तें ताका दिश्टी पडटलें आनी म्हजें नांव तो वयर काडटलो आनी जाकोब पोवीत म्हूण वंदिता ताचें नांव ती वाकांटली आनी इज्रायलाच्या देवाचे भिरांतीन ती चलतली तेन्ना वांकडे तिकडे वाटेन चलता ती जाणवायर मार्गार चलूंक लागतली आनी गुणगुणतल्याक शिक्षण मेळटलें देवाचें उतर हें देवाचे आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक परतून म्हणया सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक कोणाचीच म्हाका भिरांत ना सर्वेस्पोर म्हज्या जिविताचो किल्लो कोणाचेच मुखार हांव कापना जबाब सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक सर्वेस्पोरा लागीं हांव एकूच मागता ही एकूच म्हजी आशा सगल्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पोराच्या घरान करूंक म्हजें ठिकाण सर्वेस्पोराची गोडसाण चाकूंक भोगूंक ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावूंक जबाब सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पोराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली सर्वेस्पोराचेर विस्वास दवर थीर राव कालीच गोड दवर आनी सर्वेस्पोराचेर पाथ्यन राव जबाब सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक उद्गाराक सगळीं उबी रावया पोले आमचो सोमी आपलें बोल दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकांचे दोळे उगडटलो सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजू फुडें वेतना दोग कुड्डे ताच्या फाटल्यान अशी बोब मारूंक आयले
दाविदाचे पुता आमची काकुतकोर आनी तो घोरा पावतोच ते कुड्डे ताचे सोशी आयले आनी जेसून ताका म्हणलें हे म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी स्वत मानतात ताणें म्हणलें ओय सायबा तेन्ना तांच्या दोळ्यांक ताणें आस लायलो आनी म्हणलें तुमच्या बाबार्था प्रमाणे तुमकां जावं दी आनी तांचे दोळे उगडले आनी ताणें ताका खोऱ्यान सांगलें खबरदार हें कोणाकूच गमोव नाकात पूण ते गेले आनी त्या अख्ख्या गांवांत ताणी ताचें नांव गाजयलें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वकानी तुका क्रिस्त मोगाळ बाबुनू एका गांवांत एक पादवी घराची ट्रान्सफर जालोली आनीक हो फादर येवपाचो आसलो त्या दिसाक जायतो लोक मोगाळ बाबुनू इगोजीन ताका येवकार दिवपाक वेलकम करपाक आनीक लोक रावता इगोजीन कित्याक मिसाची भेट आशिल्ली आनी हो फादर कितें करता पादवीकार आपलें रूप बदलता ही चेंजीस हीज अटायर ही ड्रेसीस एज अ बॅगर एक भिकारी जावन मोगाळ बाबुनू अशीच भायल्यान रस्त्या वयल्यान येता आनीक वाटेर लोक येतालो मिसाक आनी वाटेर दुसरोच रावन भीक मागूंक लागता ताचे कपडे सारके मेळ जाल्ले मागीर ताका वास येतालो आनीक लोक ताका पळोवन कोणेंच रागार जाता तूं आनी हांगा कितें कोत्ता आयज आमचो नवो पादवीकार येवपाचो आसा हे भाशेन ताका उलयता पूण हो मोगाळ बाबुनू कांयच म्हणना आनीक मागीर भितर येता इगोजीन तितले म्हळ्यार लोक सगळो भितर आयलो आनी लोक रावता केन्ना येतलो पादवीकार आनीक मिसाचो उगो जाता तेन्ना कोणे तरी ताका पळयलो पारकिलो हो पादवीकार म्हूण आनी भाशेन ताणें एनावंस केलें आतां आमचो पादवीकार येतलो तर जेन्ना सांगलें तेन्ना हो मनीस उठ्ठा पादवीकार जो भिकारी कसो न्हेसलो आनी सारको मोदींतल्यान येता लोकांच्या आनी आल्तरार स्टँडाचेर रावन तो म्हणटा हांव तुमचो नवो पादवीकार आनी हें पळोवन मोगाळ बाबुनू सगळीं लोक चडसो लोक आपली मान खाला घालतात कित्याक ह्या लोकांनी हे मनशाक पळयल्लो भिकारी कसो आनी कशे भाशेन ताची सोबी मागलोली ती जाणात ताका भीक पासून घालूंक ना ताका हे भाशेन खिणलोलो ताका रागान पळयलोली आनीक आपल्याची चूक ओळखून घेता लोक आनी पादवीकार म्हणटा पळयात पळयात तुमची कर्तूब ऑल ऑफ यू आर आय वूड से यू आर ब्लायंड पीपल तुमी एका भिकाऱ्याक तुमी देवाची रोसना म्हूण पळोवंक विसरली ताचेर तुमी विसर घातलो सो थिंक अबावट युअर सेल्फ तुमकां कसली कुड्डेपण आसा वो कितें कित्याची गरज आसा ताचेर लक्ष घालात आनी हें सांगून ताणें मिसाची भेट सुरू केली मोगाळ बाबुनू आयज जेन्ना आमी हें पवित्र ओर कोत्तले तेन्ना आमी नियाळ्ळां तरेतरेचें आमकां कुड्डेपण आसा वी हॅव सो मेनी टायप्स ऑफ ब्लायंडनस आमकां सगळ्यांक नोदर आसा खरी पूण हांव म्हणटलो आसलो ऑल ऑफ अस वी हॅव वन ऑर दी अदर टायप ऑफ ब्लायंडनस तुमी जाणात ह्या दिसांनी आमच्या गोंयांत बोवाळ चल्ला कोडसो नाका वो जावं डबल ट्रॅकिंग वो जावं हाय पावर ट्रान्समिशन लायन्स हे थ्री प्रोजेक्ट्स आसात ते नाकात आनी आमचे मंत्री आसात ते मोगाळ बाबुनू ते कुड्डे जाल्यात ते जाणात हे प्रोजेक्ट खरेंच वायट बट दे आर ब्लायंड मे बी बिकॉज दे आर ब्लायंडेड बाय द वेल्थ ओ दे आर गिवन सो मच ऑफ मनी बाय दीस कॉर्पोरेट्स जस्ट टू शट देम माउथ ओ जस्ट टू बी ब्लायंड टू द पीपल्स प्लाइट एंड गो फॉर विथ द प्रोजेक्ट्स वो आमच्या जिवितान मुखार बाबुनू जातेपणे जाणा आमी जेन्ना सोरोपी येता वेन वी ड्रिंक वी बिकम ब्लायंड टू द रियेलिटी
आमी सोरो पिवन मगल बाबू ने कितले वायट कोतो आमच्या घरांत सगले मोडटा फुट्टा एंड दॅट टायम आय एम ब्लायंड आनी मागीर सोरो पिवन निवळतोच म्हजे दोळे उगटात आरे सायबा हांवें कितें केलें सोरो पिवन सगलेंच इदवास केलो ओ आमी जाणा मगल बाबू जेन्ना आमी पातकांची आमकां कोड आस कोड मे बी ड्यू टू माय इवल हॅबिट्स ओर ड्यू टू माय इनक्लिनेशन सिनफुल इनक्लिनेशन्स ओर टेम्पटेशन्स समटायम्स आय एम ब्लायंड स्पेशली एंग रागान हांव मगल बाबू न्हू कितें कोता तें म्हाकाच खबर ना कितें कितें म्हणटा हांव त्या मनशाक पळयलो सर म्हाका राग येता सो वी नो ऑल ऑफ अस वी आर ब्लायंड इन सम ऑर द अदर वे आनी जेजू आयज आमकां मुगो दिसना सगळ्या तरेच्या कुड्डेपणांतलो आमकां मेकळो सरून ताका पदवी आसा ओन्ली जीजस कॅन हील अस ऑफ ऑल दीस टायप्स ऑफ ब्लायंडनस आय वूड से आनी आयज जेन्ना हे दोग कुड्डे आसा न्हू ते सुयमान कुड्डे आशिल्ले दे व फिजिकली ब्लायंड बट आय वूड से दे व स्पिरिच्युअली दे हॅड अ सायट ताका दोळे आशिल्ले आनी हाका लागून ते येतात जेजूस अशी कित्याक ते जाणा आसले जेजू एकलोच ताका बरें करूंक शकता ओन्ली जीजस कॅन हील देम ऑफ देयर सायट आनी मागीर जेजू ताका विचारता डू यू रियली बिलीव दॅट आय कॅन हील यू आनी ते म्हणटात वय आनी जेन्ना म्हणटा तुमच्याच भावार्था प्रमाणे तुमकां बरें केलें तरेशान जे भाशेन हांवें सांगलां इफ यू वॉन्ट टू गॅट रीड ऑफ ब्लायंडनस वी शूड आस्क वी शूड एक्सेप्ट अवर ब्लायंडनस खरेंच हांव कुड्डो आसा जाते बडी आमी जाणा आमी घरांत भाटांक लागून बेसांक लागून आमी कितें कितें कोत्ता भाव भावाची राड आनी हेंच कुड्डेपण घेवन आमी वगैरे इगोजीन येता पूण ना मुखोल बाबू वी आर ब्लायंड एन्ड गॉड इज अवेर ऑफ दॅट एन्ड ही वॉन्ट्स टू हील अस ऑफ दीस ब्लायंडनस सो फस्ट ऑफ ऑल लेट अस एक्सेप्ट आवर ब्लायंडनस आनी दुसरे पावटी दुसरे सुवातेर मुखोल बाबू Let us believe in the healing power of Jesus and only trust in Jesus and believe that only Jesus can heal us. Ekakus eklekus Jesukus pudvi asa. Anje bashin ya dog kudyani mulle Davidache puta amchi kakut kor. Son of David have mercy on me. En samdi amche magne let us earnestly ask Jesus to heal us every day. Kidak tum jana sogle दर दिसाक आमकां तरेतरेचें कुड्डेपण आमी आपणायता आनीक एवरी डे वी नीड टू आस्क गॉड्स फॉरगिवनस ऑर गॉड्स हिलींग फॉर दीस ब्लायंडनस तरेंच आमी मागूंक देवाची कृपा आमकां आमी सात मागुया मध्ये आमचे बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानतात असले सामोन मागान तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या नियाके पवित्र विचार सर्विस फॉर मानून घेऊ दयाळ बापा खालते काळजान ही मागणी आणि देणी आम्ही तुका भेटयता
आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटून वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकुतीन आमकां आदार दी. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां वरमिया आमी ती सर्वेस्पोरात आयम बाता सर्वेस्पोराक आमचे देवाक दिन वासूया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्व पवित्रा सासूचे देवा सर्व काडी आनी सर्व आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमच्या मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्ले येवजण पूर्ण केलें आनी सासीक तरुणांचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशितांव तें तुवें बासलें दिणें तो विभवान पोतलें येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवृतां बराबर आनी सुखेच्या सोल दळबर सांगाती तुजी मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी पुरगुट्टा. पवित्र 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 दळबरांचो सर्वेस फोर तूं स्वर्ग आनी संसार बापा करस तूं पवित तूं सगल्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित कोर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश मरोन सोसूंक वेळच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका तिणें वसून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी आतां पियात ही म्हजे रगताची काळज. नवे आनी सासनीक कोडाचें रगत पातकांचे भक्षणे मेच्छाक तुमचे पासत आनी समेज तुमचे पासत तें बरवतलें हें म्हज्या उगडासाक कुरात. आमी दुसरो जबाब दिवन बाबाचे सकट पुरगटुया सुम्या जेजू आमी उणो खाता आनी एकाचे पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसूर आमी तुजें मरण पुरगुट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुलो जिवनपणाचो आमी भक्ती फुडें उडास करता आनी हो जिवीताचो उंडो आनी सर्वणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रोगो शेवतले आमा समेजता पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतान मागता. सर्वेस्पुरा की पी तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सुभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा फिलीप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवपणाचो बरवास दर मेल्ल्यान ते आमचे भाव आमचो सिल्वेस्टर ताचो उगडास आमी करता ताचेर तशेंच दुसरी भाव भयण आमची मरून गेल्या तांची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टाकृती मेळ्ळ्या समेजतांक तुजें पयसवडीत मुखार मोळ पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची आयज आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस सोंपता तांचेर आशिर्वाद घाल आनी पिडेंत आसा ते आमचे भाव भयणांक आमच्या घरांनी हॉस्पिटलांनी तांकांय बी तुजी पिकोवणी फावो कर. अशें अंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तुजे पोती भाग्यान जुजे भाग्यान दुर्मृतान सर्व कडेन तुका मानवले आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासूच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता पुरवी. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताईं पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांत आमेन. जेजूक एकल्याकूच पदवी आसा आमकां कुड्डेपणांतली मेकळी करपाक आमी आमकां नदर नवी दिवपाक तर ताचेच पातयेवन जिवितांत ताकाच आमी आशेवंक दिसपोट्टी ताचीच कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटना जण एकल्याक मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राज संकयम तुजी खुशी सरकार सदां तुजी संवसारांत जावं आमचो दीस फडक आयजारी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्ष जावं तुजी आमची पदकां मोगस
आणि आमकां थळ्ळीं पडूंक नाका सर्वेस्परा सोय भाड्यांतली आमकां निवळ दोया करून जिवितान सोबस की आमकां निसर्गी जेस्का करून आमच्या सुरभंडारा जेजू क्रिस्ता शणेक आमी बोरवासन उतरेकता तर आमकां तुजी दाक आकृती हें सर्व पदकान सुटोई आनी सर्व आकांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या तुरमुदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां रिता आमच्या पदकांची न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाळताची दिसकाल आनी तुजे कशें प्रमाणे तिका शांती दिवन तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत्रण राजपूत उलयता आसतां सुमयाची शांती सदांकां तुमची सवय आसूं तुमची सवय आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शिरी संसाराचे पाप काडले आमची काकूत कर देवाची शिरी संसाराचे पाप काडले आमची काकूत कर देवाची शिरी संसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडून रगोता हांव शेंग येता ती म्हजे जोडटी आनी खास थंडी ना जावंक पूण तशी काकूतीर म्हजी आत्मे तशेंच कुडीक भलायकी करतली हो जावन आसा जिव जेजू जो आमकां नव्यान नदर दिवंक ताका पदवी आसा अशें जेवणां तुमी सगळीं हांगा सगळ्यांत ती सुभागी म्हज्या जेजू भोव पयस संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानतां सोगता परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजे भोव ओमलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा तुजे सोशिल्लो कोडसोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन कोवीड 19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो संगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगळे रोज न्ही तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचें मागणें दुयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती वेगनूच नपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक पेकवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती गोठाय दी सोदपूस कोत्तल्या वयजांक हे पिडे आड झुजूंक वेगनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल मोर्चे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन उबी रावया प्रार्थया प्रितीचे बापा आमच्या आत्मीक पसणांक तुवें दिताय दिलाय तें जेवण आमी दादोशी जाल्यांव जेजूच्या कुडी रगताच्या आत गुटांत ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचे जाणवायचे मोल करूंक आनी सगळींच्या देण्याक लोप दिवंक आमकां शिकोय आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्वर तुमचे सवय आसूं सुपुता देव बापूत आनी भोवजात्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं बसून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा
Oh God, to you.